नमस्कार आणि योगकार. तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता की जो म्हादई बचाव तेंच्यानी जो एक प्रोटेस्ट दवरलेलो लोकांक एकठांय करपाक सोदताले आणि लास्ट टायमार जो बीजेपी सरकार आसा ते सरकारान ती मिटींग जी साखळी दवरलेली ती अकस्मात तेंच्यानी कॅन्सल केली. आणि हेजेर इतकेच कळटा की आयज हो सरकार गोंयकार जेन्ना उठ्ठा तेन्ना एवरी टायम तेंकां सप्रेस करपाक सोदता आणि हेजो आमी निषेध करता. जो काल जेन्ना ती टीम तेंची जी मेळपाक येयली अमित शहा थंयच्यानी तुम्ही पळयले की त्यांनी डायरेक्टली एक स्टेटमेंट दिलो गोंयात प्रोटेस्ट जावं कांयच जावचें ना म्हणून. हेजे वयल्यान आमचो बीजेपी सरकार आसा तो कितको सिरियस आसा तोवूय कळटा. आयज जी लोकांक एकठांय करपाक सोदता खंयचे एनजीओ जावं खंयची पॉलिटिकल पार्टी जावं ते सरकारा विरुद्ध जेन्ना येतात तेन्ना अशेंच जाता की तेंचेर एकतर केसी जाता जाल्यार लास्ट टायमार जेन्ना तेंकां मेळना चान्स मेळना तेन्ना ते कॅन्सल करपाक सोदता. आमी सांगूंक सोदता की हो जो प्रोटेस्ट आसतलो तो आमच्या म्हादईक लागून आसतलो. फाल्यां सकाळी आमच्योय कितक्योश्यो मिटींगो जातले हेच्या पयली आमच्यो मिटींगो तेंच्यानी कितके फावटी कॅन्सल केल्या. लास्ट टायम पर्यंत आमकां ते केन्ना परमिशन दिनाशिल्ले मागीर कितक्योश्यो परमिशनां आमी कोर्टान वचून घेतल्या. आनी जे लोक चळवळ जाता तेन्ना सरकाराचे कितें जाता जे बीजेपी सरकार इतको भियोन जो वागता तो फक्त लोक चळवळी लागून वागता आणि ही म्हादय वाचोवपाक लागून आमचो पुरेपूर पाठिंबा आसतलो. तशेंच जे मिटींग घेता जे एनजीओ सगळे एकठांय जाल्या ते मिटींग घेता तेंकांय शुभेच्छा व्यक्त करता तेंच्यानी फुडें वयचें. तशेंच आमचे प्रोटेस्ट चालू आसतले जे आमी म्हणले तशे आमी इंडिव्हिज्युअल वयतले म्हणून रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे प्रोटेस्ट चालू आसतले. रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे वेगवेगळ्यो जाग्यार वेगवेगळ्यो मिटींगी आसतल्यो. आमी मेनली लोकांक सांगतले की कशें आमी उदक वाटोवपाक जाय कशें आमी एनवायरमेंट सेव्ह करपाक जाय हेजेर आमच्यो वेगवेगळ्यो मिटींग आसतल्यो. तेन्ना तेकाय लागून तुमी जमचे आनी खंयचोय प्रोटेस्ट जाता तेका एक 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 तुमी सरकारान जावं हेका तेंच्यानी आडोवचें न्ही. कित्याक आयज जर गोंयान लोक उठना कर्नाटकान ऑलरेडी उठलेले आसा लोक हेच जर कर्नाटका बाबतीन जर अन्याय जाल्लो आयज आमच्यो गाडयो फोडून ते धाडटाशिल्ले आमच्या लोकांक ते मारून धाडटाशिल्ले हे लक्षांत घेवचे. आणि जो बीजेपी जो डबल इंजीन म्हणटा तेंच्यानी सिरियस जावचे तेंच्यानी कापस्ताद दवरची. जर अमित शहा जावं मोदी जर कितें उलयता जाल्यार तेंच्यानी कापस्ताद दवरची तेंकां क्वेश्चन करपाक लागून हे करचे पडटले जर आमचे गोंय आमकां राखपाक जाय जाल्यार. नाल्यार फुडली येणारी पिळगी आसा जावं येणारो जो काळ आसा तो कठीण वयतलो. कित्याक आरजी ऑलरेडी मैदानार देवलेले आसा आमी आणि आमच्यो मिटींग आनी खर जातल्यो आणि ह्यो फक्त इलेक्शना पुरती जावं फक्त असेंब्ली पुरती उरचे ना. ह्यो मिटींग्यो चालू दवरतल्यो. आमच्यो शेड्यूल मिटींग कितक्योश्यो आसा कितकेशे जाग्यांचेर आमी परमिशन घातलेलं आसा. आणि जर हो सरकार आमकां परमिशन दिवपाक जर फाटी फुडें जाता जाल्यार आमचे कडेन दुसरोय मार्ग आसा. फाटल्या फावटी जेन्ना तुमी पळयले आमकां की कशें आमी पेडण्या टू काणकोण चलत गेल्ले ते तरेन आमकां वेगवेगळ्यो युक्ती आसा. आमचे कडेन लोक आसा ते तुमी पयर पळयले जे लोक आयज आपले माय भूक लागून उठोन येता ते लोक आमचे बरोबर आसा तो पर्यंत आमी कशेंच भिना. आनी हे प्रोटेस्ट जावंक जाय आमची म्हादय वाटोवंक जाय. आनी जर गोंयकार एकठांय जालो जाल्यार तुमकां पळोवचें पडटलें तुमकां अमित शहाच्या फाटल्यान लिपचें पडटलें. देव बरें करूं.